जेसु आमच्या प्रभू जेसु आमच्या प्रभू जेसु तुका महिमा तुका अर्गावतो निरंतरी तुका आमचे गीत उपकारातो कोता आमी गायन प्रभू जेसु आमच्या प्रभू जेसु आमच्या प्रभू जेसु भूमिहात सोहर तुका बोसन कोता आगे पृथ्वीर तुझी कीर्ती गासा सगळी रोजना तुझी स्तुती गायता प्रभू जेसु आमच्या प्रभू जेसु आमच्या प्रभू जेसु हे वेळार जेजूक आमी आमच्या काळजाच्या दोळ्यांनी बघुया. पयलोसो वेळ जेजू आमकां ताजे सोशी ओगेपणान सारूंक आपयता आनी आयचो विशय मिसाचो जागृतायेन आमी सगळीं जिवंक आमकां आपयता. जागृताय म्हणल्यार तेंच देवाचें आसने म्हज्या दिसपट्टी जिवितांत दर एक घडयेंत दर एक वावरांत हांवें जिवें करूंक. To be aware of God's presence in my daily activities, जावं त्यो बऱ्यो वो जावं त्यो वायट, त्यो आजीर आसा तातूंत ही जावन आसा जागृताय. बरेच वेळार हीच होच जेजू जो आमचे मदें आसा, आमचेंच किरकोळपण, आमचेंच पातकी सैम, आमच्यो अस्कोतायो, आमचे सगळो भार, आमचे सगळे हुस्के, अशे आमचे प्रस्न सगळे आसा ताजे फुडें हाडुया आनी ताची सर पदवी ओळखून हे वेळार ताका आमी नमस्कार करुया. तुमकां कोणाक बसूंक जाय ताणें बसचें, कोणाक तुमकां दिमी रावंक जाय ताणें दिमी रावचें, पूण हो वेळ ओगेपणान आनी जागृतायेन जेजू फुडें आमी सारुया.
इलोसो वेळ जेजूक आमी ओगेपणान अणभवले उपरांत फुडें ताणें आमकां गोठाय दिली, आमच्या मनाक शांती फावो केली, नवें आमकां बोळ मेळ्ळें. हे सगल्या बरेपणा पासून जेजूक तीन वाचुया आनी अको दीस ताच्या आसनेनूय फुगत आंगाच इगोजीन. पूण म्हज्या आख्या जिवितांत हे भाशेन जेजू जिवो आसा. बऱ्या तशा वायटांत तो म्हाका सांगात करता. तर हेच सांगात आमी होच सांगात जेजूचो अणभवूंक ह्या वेळार ताचो आशिर्वाद आमी आतां घेवया. संस्काराक दितल्या वोदें, सत्संगी नोमान कोता. सोडून दिवन आदल्यो रिती, सेवादोर नवो दोता. Sojmacie विषय आमचे, Господа गुटा मुखार, तिरवानो आमचो बावर. Sojmacie विषय दिनार, प्रितीच्या बापाक आमच्या, सोयतीवन पुताक ताच्या. Murgotun kalsadona, Wonduya wakaloya, Upsolya tanche mudla, Bogacha povitatmya, Samsarkor kalte pona. Mandiuya sasna sasa. Amen. देवा, एका अजबाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मास्तर रक्ताच्या पवित्र गुटाची भुक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमर आसतना तुजे सुरवणेचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासूच्या ससनाक. Amen.
Rachamana Novegit Rotsun Gaya Ne Koronda Koina Sorves por Rachamana Soto Sane Kiritaita Sorves por Rachamana Soto Sane Kiritaita बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो तुमची सवय असो मोगल बाबांनो आयज आमकां जेजू जागृतायेन आमकां जेवंक उलो करता आनी जागृताय म्हणगे न्हय आमचे दोळे सगळ्या वक्तार उक्ते दवरपाक पूण जेजूचे आसने दिसपट्टी आमच्या जिवितांत दर घडयेक जेजूच्या आसने आमी भोगपाक कित्याक आमकां सगळ्यांक आमकां संवय आसा म्हाका बाबा इगोजीन आमकां जेजूच्या आसने मेळटा पूण जेन्ना आमी घरा येता तेन्ना विसरता की जेजू आमचे बरोबर आसा म्हूण भोव करून केन्ना कोश्टांक आडकुडींक वा जेन्ना आमचे त्रास कोश्ट येता तेन्ना भिरांत येता तेन्ना आमी विसरता की जेजू आमचे बरोबर आसा तर आयज निमणे कडेन जेजू आयज म्हणटा तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात म्हणजे होल्ड युअर हेड हाय म्हणजे तुमी सदांच बऱ्यो कोण्यो करून म्हजे कृपेन आसून जागृतायेन तुमी जियात तर हेंच तेणें आमकां अजून एकल्याक हे मिसांत मागुया आनी मिसांत पावती बरी वांटेक्यांची खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया ज्या वेळार आमी जेजूक आमच्या दिसपटी जिवितांत जिवंक आमी विसरल्या न्हयच फकत इगोजीन पूण दिसपटी जेजू म्हाका सांगात करता म्हज्या जिवितांत वो करून कोश्टा मदें कितले पावटी भोव करून आमच्या आडकोडी आनी दुखी कोंती मदें आमचो भावार्थ आल्लो आमचो विस्वास आनी बोरवासो आमी सोडलो हाचे बक्षणे मागुया सुमये काकूत कोर कितले पावटी भोव करून कोणें आमकां वायट केलां तेन्ना वा आमकांच त्रास पडलेले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो कोडण्यो आमी सोडल्यो हाचे बक्षणे मागुया क्रिस्ता काकूत कोर ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार जिवो आनी तीर जाल्लो आमचो भावार चडलोलो आनी देव्या आनी पेल्याताय आमचो मोग पेट्टलो आमकां जाय तुरेंच मागून नम्रतायेन म्हणया सुमया काकूत कोर सर प्रभुदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं Amen. हे मिसां भेटयता सारा डिसुजा हे आमचे भुरगीं आयज आपलो वाडदीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो तशेंच नॉर्मन नोरोना आयज होय बी आमचो तरणाटो आपलो वाडदीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनीक जोकीम कुलासो आयज 70 वर्सां आपल्या जिविताची समोरमता देवान ताचेरूय बी बेसां घालूंक हे मिसान ताची पासत मागुया आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस समोरमतात देवान ताचेरूय बी कृपा देवूची म्हूण मागुया प्रार्थया मोगाळ बापा तूं मोयपासान फावो करताय ते आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीक ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेबंद कोर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या कोणाची येता आनी राजपूर चलिता सासणेच्या आसता Amen. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप हांवें जुआवान आनीक एक देवदूत
स्वर्गांतल्यान देंवून येता तो पळयलो. ताका वोद अधिकार आसलो आनी ताच्या तेजान सगलो संवसार जिगजिगलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली. ते पडले. मोठे बाबिलोन पडले. तांतूं आतां देंवचार आनी मेली भुतां वस्ती करतात. सगल्या जिन्साची ओलशिकोवणी आनी भिरांकूळ सुकणी थंय जियेतात. उपरांत एका बोलिश्ट देवदूतान दांताच्या पेडा सारकी एक फातर घेतली आनी अशें म्हणून समुद्रांत उडयली. मोठे बाबिलोन शार हें परी एकाच फारान नेटान शेवटोन पडटलें आनी तें केन्नाच आनीक नव्यान दिश्टी पडचें ना. विणो वाजयतल्यांचो आनी वाजोंत्र्यांचो नाद, पिर्लूक आनी तुरतुरी वाजयतल्यांचो आवाज आनी केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचे कलाकार आनी कदीच दिश्टी पडचे नात. तुजे भितर दांत्याचो आवाज आनी कदीच आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर दिव्याचो उजवाड आनी कदीच लोकलोकचो ना. तुजे भितर ओकले न्हवऱ्याचो ताळो आनी कदीच आयकूंक येवचो ना. कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कुंवर आसले आनी तुज्या गाड्यांनी सगल्या राष्ट्रांक फसयली. तेन्ना एक व्हड उरपोंजीची बोबाट स्वर्गांतल्यान हांवें आयकली. सर्वेस्पराक जय, तारोन, मोहिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी न्यायीक. आपल्या पोजडपणान संवसार मेलयला त्या नावादीक कलवंताक ताणें खास लायली आनी आपल्या चाकराक जिवेशी मारल्यांत तांचो ताणें सूद घेतलो. आनीक एक पावट तांणी बोबाट मारली. सर्वेस्पराक जय. ताचो धुंवर सासणाच्या सासणाक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवणें घेतला तीं सुभागी. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. तुमचो जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हणात, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तो गवली आमी ताच्यो शेळयो मैपासान चरोन सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या. तो आमचो देव आनी आमी ताचो लोक, ताची परजा. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. ताचे दारवंटे काडून येयात. ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगलीं बरोबर गायात नोमान. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो. ताचो मायमोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो. पिनकेचे पिनकेत तो विस्वाशी. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. उद्गाराक उबी रावया. Sorvespora, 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 sorvespora. घट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या.
Solve Spora, Solve Spora, Solve Spora, Soiso. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेरुसलेमाक फौजीन वेडो घालो तुमी पळयतल्यात तेन्ना ताची गोठान लागीं पावले म्हूण समजात. तेन्ना जुदेयांत आसात तीं तांणी दोंगराचेर पळोवन वचचें आनी शारांत आसा तांणी भायर सरून वचचें आनी खेड्या गांवांनी आसा तांणी शारा भितर वचचें न्हय. तर बरयल्लें आसा तें सगळें पाळून येवचे खातीर सूत घेवपाचे दीस ये. ते दीस येतोच गोरबिस्तीचें आनी बाळकाक दूद दितल्यांचें कोटा. देशाचेर व्हडले संकोश्ट येतले आनी हे संस्थेचे रागाची शिरोंड उपरासतली. तीं तोरवारींनी मोरो पडटलीं आनी तांकां कोयदी करून सगळ्या लोकां मदें व्हरतले आनी विदेशांचो काळ बरोसोर विदेशी जेरुसलेमाक पांयां तोडा मोसतले. सुर्या चंद्रीम आनी नोखेत्रां हांचेर खुणां जातल्यो. सोमदीर आनी ताची लारां गोरसता तें पळोवन संवसाराची कुळां घाबरून मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. पृथ्वीचेर येवचें आसा ते विशीं दुबदुबून मनशां मरतलीं सुकून. तर अंथोडाच्यो सक्त्यो कळकळटल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्या दोबाज्यान कुपा वेल्यान आयलो तीं देखतलीं. हें गोडोक सुरू जाता तेन्ना गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. मोगल बाबून काल तामिळनाडू ह्या वाठारांत एक सायक्लोन जावपाचो आसलो आनी सगळ्याक वॉर्निंग दिलोलें की हो सायक्लोन जातलो सारको सिवियर आनी जायतें लुकसाण जातलें. देखून आदींच फुडें आमकां बाबूंडू लोकांक ह्या जाग्याचेर काडलोले, मागीर सगळी तयारी केल्ली, मागीर ट्रुप्स पुलीस धाडलोले आनी भाशेन आतां हांवें सकाळचो न्यूज घेवंक ना, पूण म्हाका दिसता चड इदवास जावंक पावूंक ना. आदीं मुगळ बाबूंडे भाशेन सायक्लोन जाताले पूण जायत्यो इदवास जातालो, जायतो लुकसाण जातालें, जायत्यो बुट्टी येताली, उदक लोक मरतालो. कित्याक देर वर नो सॅटेलायट, देर वर नो फोकास्ट फॅसिलिटीज. पूण आयज आमकां मुगळ बाबूंडे जायत्यो फॅसिलिटी आसात. आयज आमच्या स्पेसांत सॅटेलायट्स धाडून वी कॅन ट्रेस द वेदर, वी कॅन ट्रेस वेदर एनी or storm or cyclone is approaching, so we are better prepared. आनी आयज जेजू अशी वची आमकां खबर करता. तो म्हणटा संवसारांत हे भाशेन जायतें जातलें. पृथ्वीचे येवचें आसा तें विशीं दुबदुबून, मागीर मनशां मरतलीं सुकून, अंथरुणा वेल्यो सोंकत्यो कळकळटल्यो. म्हणजे हें सगळें मुगळ बाबून जें कितें आमी पळयता, जेजू म्हणटा तशें घडटलें. आनी तुमी भियो नाकात, कित्याक तुमची जीं मनशां म्हजे कृपेन म्हजी भावार्थान जीं आसलोलीं ही सगळ्यो तुमी तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तेन्ना आयज जेजू एकूच आमकां सांगूंक सोदता तें म्हणल्यार जागृतायेन आसपाक. टू बी ऑलवेज बी अवेर ऑफ हीज प्रेजन्स. आनी जागृतायेन आसप म्हणजे देवाचे उपदेश आमी पाळप, पेल्याक बऱ्यो करून करप आनीक भावार्थान आमी रावप. हें जावन आसा अशें हांव जागृतायेन दिसपटी म्हजेच कुसेसाचेर हात धरून हांवें कुसेसाची चवकशी करप. डेली एग्जामिनींग माय कॉन्शियन्स. म्हजें कुसेस देवाचे हुकुमा प्रमाणे हांव जियेतां आनी अशें केल्यार खरेंच आमी जागृतायेन आसतले हांव अशें जेजू सांगता. तर हीच कृपा आमकां जोड एकल्याक दी म्हूण ह्या विसत आमकां देवाची मजत मागुया.
सर्व पयली बापाक भेटू बांगनाक रुपे नाका आपल्या कासा सवे बोबू जेसू तुझे काळीज माता आयच्या दिसा आकेची देवा खुशी गुरिजले गो आमला गोची सोडू जेसू तुझे काळीज माता जेसू माता Koshen dita Zogles noche Baba conta Jesus mata Koshen dita Zogles noche Baba conta वशबामध्ये आमच्या बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात असले सामून मागात या तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नाके भविष्यवेच्या दवा सर्वेस्वर मानून घेऊन देवा आमच्या प्रितीचे बापा तुझ्या मनाक भेटूंक फॉर्मलेन ते पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे ताचे वरवीं आमीच तुझ्या दोळ काळजाक मनशाक तुझ्या आज्ञा सदांच पडूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आमची काळजां मारूया आमी ती सर्वेस्वर सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वयवशी आमी करून सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासूचे देवा सर्व काडीन सर्व आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडली त्या देवजीची देवदूत आनी सगळेचो सगळो दलबा तुजी तूं महिमा वाकाणटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती परगट्टा पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उस्वर्गीय तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नांवे येता तुका सोय उस्वर्गीय तुका सोय बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस मरोन ससूंक वयच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका तुवें वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नवे आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज तुमच्या पासत तें बारोतलें हें म्हजें उगडासा करात आमी तिसरा जागो दिवन बाबाचो गुडपूर गोठुया तुज्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सुरगुंडरा आमची सुरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराक बेतमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवा सुदर म्हणल्यान ते आमच्या बाबां बरींची काकूत कर तांकां तुजे सगळी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुमकां मोड पडोवंक फावो कर
हांगा एकटे तरी आमच्या सगळ्या बाबनाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें हांगा पामर देवाचे माय सांगाती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यवन दोन प्रतान सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससना आमेन. जागृतायेन म्हणजे देवाच्या आसने दिसपट्टी म्हज्या जिवितान भोगूंक हे भाशेन म्हजी तकली उखलून हांवें दवरूंक आनीक देवाक भेटूंक एका दिसाक ताची मसत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्यांत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्पर आसय वाड्यांतली आमकां निवार दोया करून जिवितान सोबसके आमकां दिसगीच्या सुखाक आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरभाशेन नोतरेक तर आमकां तुजी दाय काकलो सर पातकाली सुटोय आनी सर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय म्हण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाची दीस घाल आनी तुजी कशेंय प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभोग चलयता सासणेच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडून रगत हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडे जावंक पूण तशी काकुतीन म्हजी येतम्या तशेंच कुडीक भलायकी नको दी. हो जण आसा जिवो जेजू जाका भेटूंक आमकां जोड एकल्याक तो जागृतायेन रावंक उलो करता तशें जेवण तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांक ती सुभागी तुवें म्हजी प्रजे म्हाका पावना पूण जगा सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रुचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सोडपूस कोतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वपवित्र देवा आमचे दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या बाब मनीच्या एकवटांतली वेगळे सोदूंक कधीच आमकां दिवं नाका.
हो उपकार आमी मागतो आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं. सुपदा देव बापुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Cielo, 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 amor. Cielo, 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 amor. Ano, podo, podo. Sauver Jesus. Por Deus, oh Jesus, sauver Jesus. Cielo, civit moce, mocia baurnace. Cornio mojo cortucho, mojo cosobio, cielo, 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 amor, cielo, cielo. Jesus ang nabijur, Devon was, Devon karga. Jesus ang nabijur, Jesus por morlami, so lefore so morveta. Jesus do pami, no vecivite o glasa. Jesus por morlami, so lefore ci brasveta. Jesus por morlami, no vecivite